हज ट्रेला वयता ते एजंटाक धरला फेक एजंट कितें आसली एक्चुअली न्यूज ती? आमची गोंयची सरकार जी आसा आमचे कडेन पोर्टल आसा आमची जी आसा एडवर्टायजमेंट जाता जायते एजंट जे आसा हजाचे एजंट म्हणून उमराचे एजंट म्हणून गोंयांत जे आसा फेक एजंट जे आसा धाडपाक लागले. ताका लागून आमकां गोंयची सभेंद्र जनतेचे कडेन आमची अपील आसा की आमची गोंयची सरकाराचे जे आसा होम डिपार्टमेंटची वेबसायट आसा थंय हज फॉर्म्स कशे अवेलेबल जावप आमी प्रत्येक मिडियाचे चॅनलांचे जे आसा एडवर्टायजमेंट दिता हजाचे फॉर्म भरपाक लागून. आनी कितें साऊथ कलेक्टरेटान आमची हजाची ऑफिस आसा सरकारा कंटिन्यूस जी आसा आपले प्रोसेस जे आसा लोकां मदीं दवरला. हांव गोंयची सभेंद्र जनतेक जे आसा अपील करता की तेमी हे एजंट जे कोण भायर धाडपाक लागून स्पेशली हजाचे नांवार उमराचे नांवार जायती स्कॅम्स कंटिन्यूस स्कॅम्स जे आसा गरीब लोकांक चीट करपाचे 70,000 80,000 जे एजंटा कडेन जे आसा ऑथेंटिसीक गव्हर्मेंटाचे डॉक्युमेंट ना असले एजंटाक जे आसा आमची लोकांनी बारीक लोकांनी बडी पडप न्हू. ताका लागून अपील करता अनेक फाटी आनी असले कोणी एजंट जे हजाचे नांवार गव्हर्मेंटाचे नांवार सपोज लोकांक पयशे घेता तेमी इमिजिएटली पुलीस आमचे जे आसा थंय संपर्क करपाचे आनी कारवाय करपाक लागून गोंयचो मुख्यमंत्री जे आसा हो सदांच असले लोकांचे आसा कारवाय करता आनी आमकां खात्री आसा की असले लोक जे तांकां अरेस्ट केला मुखारी असले कोणी कितें करता जायत तांकां जे आसा इमिजिएटली सरकार आनी आमी दखल घेवन जे आसा तांकां अरेस्ट करतले आनी जे आसा तांकां कस्टडीन जे घालतले म्हणून देव बरें करूं. आतां म्हणटा कोणाक फेक बस दवरला इन्क्वायरी बीन जाल्ली आहा सी जायते लोक हेज्या पयलीं जे आसा वाडपय जे आसा दोग जाण उमराक धाडटा म्हणून लोकां कडेन पयशे कितले म्हाका दिसता हजारांनी जे आसा लोकांचे पयशे घेतले आनी ते पयशे जे आसा कितें आसता कोट्यांनी जाता. एक एजंट एक उमराक धाडपाक लागून 90,000 जे आसा ते 1 लाख चार्ज करता. हजाक धाडटा म्हणून 7 ते 8 लाख चार्ज करता. 10 लोकांचे जर पयशे जाले जाल्यार ते आसा जवळ जवळ 1 कोटी जालो. आनी हजाक वयता आसतना एक फॅमिली जवळ जवळ 5-6 फॅमिलीचे लोक भायर सरता हजाक वचपाक लागून. ताका लागून आमी गोंयची जनतेक अपील करता की आमचे कडेन सवायचे सवाय भितर नरेंद्र मोदीन जे आसा आयज कटअप करून जे आसा 3,40,000 फक्त आमी 3,40,000 सरकाराक जे आसा पयशे भरून जे आसा सगळे फॅसिलिटीज गव्हर्मेंट जितली फॅसिलिटीज जाय आयज हजाचे तर्फीन सगळे फॅसिलिटीज आयज आमी आमचे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताची सरकार गोंयांत जे आसा सगळे फॅसिलिटीज प्रोवायड करता. तरी आसतना लोक जे आसा बळी पडटा जे अनऑथरायज एजंट जे आसा हे सरकाराची परमिशन न घेवन जे आसा लोकांक धाडपाचे प्रयत्न करता. असल्या लोकांक जे आसा गोंयची जनतेन सावध रावपाची गरज आसा. तांकां कितेंय प्रॉब्लेम जायत साऊथ कलेक्टरान आमची ऑफिस आसा हजात हांगा होम डिपार्टमेंटान आमचो मंथन नायक आमचो सेक्रेटरी आसा एडिशनल सेक्रेटरी जो आसा तेजे कडेन वचपाक जाता इन्क्वायरी करूंक जाता आनी सगळे प्रॉब्लेम जे आसा आमी सॉर्ट आउट करता. सदांच आमची हज ऑफिस गोंयची जनते खातीर आनी गोंयची जे आसा लोकांक लागून जे आसा सदांच आसा. लास्ट वीक गव्हर्मेंट थ्रू गेला ताजेर कितें अपडेट रिटर्न केन्ना आमचे जे हजीत जे गोंयांतल्यान गेल्या ते सगळे बरे भाशेन पावले आनी थंयच्यान जे आसा सौदी अरेबिया तांकां सगळे फॅसिलिटीज दिल्या आनी बरे भाशेन ते आयज एकोमोडेशनार रावल्या आनी जे आसा उमरा जे प्रोसेस आसा ते आनी हजाचो प्रोसेस ऑलरेडी जे आसा स्टार्ट जाल्ले कडेन. रिटर्न केन्ना पावपा आहा ते आसा आमकां ऑलरेडी अपडेट येयल्ले कडेन आसा. आमकां ईद जावन 8 दिसांनी आफ्टर ईद बकरी ईद जावन आफ्टर 8 डेज जे आसा ते सकाळी सौदी अरेब पावतले. सौदी अरेबियान जे आसा बॉम्बे पावतले. बॉम्बेच्यान आमची जे मॅनेजमेंट आसा गोंयची होम डिपार्टमेंटाची तांकां बशी करून ट्रेन करून तांकां आहा तशें जे आसा गोंयांत रिटर्न हाडटले आनी वेवस्थीत तांचे घरा पावोवपाचें काम आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी टील बॉम्बे टू गोवा आमच्या सरकाराची जबाबदारी आसा आनी आमचे सरकार प्रमोद सावंत सरकार जी आसा ती सगळी जबाबदारी जी आसा पूर्ण करता. थँक्यू सर.